आतां हें पंचायत घर म्हणटे भाड्याक घेतलां जवळ जवळ म्हयन्याक 70,000. 3 वर्सां जालीं. आनंद बोसान आमकां सांकवाळे पंचायतीक कुलासालें प्रॉपर्टी घेवन दिल्ली आसा. 3 वर्सां जालीं. मोहीन कितून मिनिस्टर पंचायत सगळी अंडर तेज्या जाल्यार थंय एका 70,000 दिवन कित्या पंचायत घर जायना हो एक प्रश्न. आतां तेका 3 वर्सां जवळ जवळ 25 लाख पावले. म्हण आमची पंचायत घर आमकां ग्रामसभेक सांगलें कितें म्हणून ना पंचायत घर हें जालां कितें प्लॅन काडून दिला आनी कितें दिला आनी कितें दिला. गोंयभर जर मोहीन सर सांगता पंचायत घरा लागून आमी जो गोवा गव्हर्मेंट 3.5 लाख रुपया दिता जाल्यार आमगे सांकवाळे पंचायत घर कित्याक जायना. हा पयर फाटीं जवळ जवळ आमचो गिरीश पिल्लेन 6 स्टाफा घेतला हांगा. एक पासून आमगे सांकवाळे कोणूच ना. तेका आमी ग्रामसभेक विचारलें बाबा कोणी पूण आमगेली वॉर्ड नंबर 2 आसा 3 आसा 4 आसा आमगे गांवांत एकूय चली भुरगो जावं कॅथलीक जावं हिंदू जावं कोणी ना. म्हणजे कितें चल्लें ह्या गांवांत आमच्या. आतां तेकाय लागून परते आमी हांगासर बसपाचें हांगा हें तुमी सांगात. हांव इतलेंच सांगता पळय प्लीज. आतां एक सांग दुसरें जवळ जवळ 2 बस स्टॉप बांदता वॉर्ड नंबर 2 मेंबर आनी एक कितें कंपाऊंड वॉल आनी कितले काडटा 23 लाख. कॉन्ट्रॅक्टर कोण दामू नायक म्हणटा तो PWD कॉन्ट्रॅक्टर काय न्हू. म्हणजे हें कितें बिडिओल कांयच ना. हें कितें ह्या गांवांत चल्लां. ताका लागून हांव तुमचे कडेन मागतां इतलेंच हें मातशें हायलायट करा आनी कितेंय म्हूण ह्या गांवां लागून करा प्लीज. Please like, share, subscribe to Alert Goans.